हाय तुमगल ह्या व्हिडिओन स्वागत असो. आज आम्ही पळयत आसा ती लसणी चटणी आणि तुम्ही खावे येता डोसा संगाती किंवा चपाती संगाती. ही चटणी बनवच्याक आमकां जाय सोय कांतून दवरलेले 3/4 कप, मिरच्यो बेडग्यो मिरच्यो सोक करून दवरलेल्या, गार्लिक पॉट 7 to 8, चिंचे उदक 2 हॉट चमचे, रोस्टेड चना 1 मोठ चमच आणि मीठ टेस्टा हिशोबाने. ही चटणी बनवच्याक आमकां ग्राइंडरान घालचे आसा ग्रेटेड कोकोनट किंवा सोय कांतून दवरलेली. ताजे मुखार घालचे आमकां हांतो गार्लिक पॉट, मागीर ॲड करचे रोस्टेड चना, चिंचे उदक, आमी जे मिरच्यो लाल मिरच्यो सोक करून दवरलेले ते तांतू उदक काडून घालचे. मिरची घालून जायना पण तांतू घालचे मीठ टेस्टा हिशोबाने. समज ग्राइंड जावंक म्हणून तांतू आमी घालचे थोडे उदक. तुम्ही मागीर एक फंत ग्राइंड करना पण पळोवनचे कन्सिस्टन्सी कशी आसा. हांगा कन्सिस्टन्सी जितके रफ आशिल्ले म्हणून आमी तांतू एडिशनल उदक घाले, त्या नंतर परत ग्राइंड करून काडले. ग्राइंड करना पण तुमकां कन्सिस्टन्सी पोरेबल आसल्यार एकदम ग्राइंड. तुम्ही मीठ आणि मिरसांग चेक करून घेवंक. समजा मीठ चड जाल्लेलें आसा तुम्ही एडिशनल सोय घालीत तांतू, किंवा मिरच्यो समजा चड जाल्लेलो आसल्यार चड चण सोय घालून परत ग्राइंड करून घेवं. तुम्हाला चटणी डोसा संगत सर्व करूंक तयार आसा. रेसिपी आवडल्यार कमेंट करा, ती लाईक आणि शेअर करूंक विसरू नका.